आमच्या संस्थेबल पत्रकार भावाच्या आयच्या ह्या जनसेवा अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीच्या हॉलांत आमी सोसायटीच्या वतीन हांव तुमचें स्वागत करता. आनीक जनसेवा अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो फाटलो उद्देश म्हणल्यार गेल्ली फाटली 25 वर्सां आमी ह्या संस्थेक कार्यरतात आनी आयज आमकां 25 वर्सां कंप्लीट करता. एक्चुअली प्रोग्राम 12 तारीख जरी आसलो, खरो लकीली आयज 8 तारखेक आमचो वर्धापन दिन आसा, पूण सांग्यार काल शिगमोत्सव आसलो आनी तेजी आमकां तयारी करपाक मेळची ना. हेका लागून आमी हो 12 तारखेक प्रोग्राम दवरलेलो आसा. आनीक त्याच प्रमाणे वर्स पद्दती प्रमाणे आमी 12 तारखेर हांगा सकाळची सत्यनारायणाची महापुजा, तेजे नंतर 12 साडे 12 वरांचेर हांगा महाप्रसादाचो हें आसतलो. सगळे आमचे जे कोण हे आसात शेअर होल्डर जावं बाकीचे जे पब्लीक आसात हांगा जे देवाचें दर्शन घेवपाक तेंचे खातीर आमकां महाप्रसाद आसतलो. तेजे नंतर आमचो 3:30 वरांचेर म्हणजे एक्झॅक्ट 3 ते 3:15 ह्या वरांचेर आमी थोडोसो प्रोग्राम दवरलेलो आसा. जे संस्थापक जे आमचे शेअर होल्डर आसले, ज्या ही संस्था उबारपा खातीर जेणे जेणे आमकां योगदान दिल्लें आर्थीक दृश्टीन किंवा मेंबरशीप करपाक जावं बाकीच्या सगळ्यांचो स्वागत म्हणजे आमकां हातभार आसलो, अशे 530 आमी त्या वेळाचेर आमचे शेअर होल्डर आसले. पूण सगळ्यांची एक दिसाक आमी दखल घेवपाक शकना म्हणून आमी एक वैयक्तीक आमी म्हणजे ज्या त्या वेळाचेर जेगेलें चड काम आसलें अशेंच काही लोकांचे आमी त्या दिसाक एक भोवमान आमी तेंचो सत्कार रावन तांकां आनी तेज्या व्हडली हेका करूंक शकना. म्हणजे आमची एक याद त्या वेळार ती संस्था उबारपा खातीर तेंचें योगदान आसलें, हेजे खातीर आमी तेंचो एक बारीकसो भोवमान थरयलो. आनी ह्या भोवमानाक आमचो मुखेल पावणो जो आसतलो, जो प्रकाश वेळीप आसा, केपे अर्बन तशेंच आदर्श सोसायटीचे चेअरमॅन आसात. दुसरे वक्ते आसतले आमचे रमाकांत हेमंत आंगले, जे काणकोण अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीचे चेअरमॅन आसा. तिसरे आमचे AR असिस्टंट रजिस्ट्रार आमचो संतोष नायक आसा. त्याच बरोबर हो प्रोग्राम सेलिब्रेशन प्रोग्राम जालो की तेजे नंतर आमी कल्चरल प्रोग्राम दवरला. ह्या कल्चरल प्रोग्रामाक आमचे सांग्यावेली शाळेचे भुरगे जे आसात, त्याच बरोबर मुगोळेचे शाळेचे भुरगे आसात, ही भाग घेतली. आनी थोडे ह्या दिसाचो हो इतलो प्रोग्राम आसा. आनी परत म्हणजे जे आमच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या वतीन हांव जे आमचे 7,000-7,500 हजार सुमार शेअर होल्डर आसा, हांकां आमी तेंच्या दाराक पावपाच ना म्हणून ह्या प्रेस कॉन्फरन्सा मार्फत हांव सोसायटीच्या वतीन तांकां जे प्रेस कॉन्फरन्स जे ह्या युट्यूबाचेर जावं बाकीच्या मिडियाचेर पळयतले तेन्ना त्या लोकांक हांव आव्हान करता की हेंच आमचें इन्विटेशन अशें समजून आमी तुमच्या दाराक पावना तरी आमकां माफ करा, पूण हें इन्विटेशन समजून मॅक्झिमम शेअर होल्डराक जेन्ना आमचे ह्या 25व्या दिसाक सत्यनारायणाची पुजा आसा हांगा आमंत्रीत करता. त्याच बरोबर ज्या लोकां कडेन आमी वचपाक पावतले ते आमी वयतलेच, पूण जेणे कोणा आपल्याक सांगलें ना जावं आपल्या कडेन आमची दखल घेवना अशेंय बी कोणी विचार करचो न्हू, की ह्याच प्रेस कॉन्फरन्सा मार्फत हांव तांकां सगळ्यांक आमंत्रीत करता. देव बरें करूं. महोत्सवाच्या निमित्तान जे आमकां प्रेस आमी आयोजन केलां सोसायटीच्या सगळ्यांनी डायरेक्टर प्लस आमी मॅनेजमेंटान, तेज्या ह्या प्रेसाक तुमकां सगळ्यांचें हांव स्वागत करतां. त्याच बरोबर आमच्या विनय भाईन जसो एक्स चेअरमॅन आसा ते संतोष गांवकारान चेअरमॅन आसा, तेणें सगळ्या सांगले कडेन आसा. तशेंच म्हाका एक 2 उतरां अशीं सांगून दिसता की आज करता करता आमी जी एक त्या वेळार अशी सोसायटी करपाक म्हणजे बँक ही करपाक आमी घेतलेले त्या वेळार त्या सगळ्या लोकांनी आमकां योगदान दिलें, आदार दिलो. आनी त्या जावन कामकाज जावन आज 25 वर्सां जालीं, आमकां सुद्दां कळिना, लोकांक कळची ना. आमी कळीत जावपा खातीर केल्ले कडेन जो वेव्हार जो आसा सोसायटीचो बरे भशेन चल्ले कडेन सगळ्या डायरेक्टरांनी आमकां साथ दिल्ली कडेन आसा, सगळ्या लोकांनी आमकां चडशे साथ दिल्ली कडेन अशीच ही वाटचाल बरी उरची आनी बरी संस्थेचे बरे सगळ्यांच्या योगदानान संस्था भरभराटा येवची
ह्या हेणी म्हाका इतलें म्हाका एक दिसता. आनी आयज जो प्रोग्राम जो आसा फाल्यां हेजो 12 तारखेचो त्या दिसा एक आमी चेअरमॅनान सांगले कडेन आसा म्हणजे कित्या खातीर आमी जेणे एक्टीव काम केलें त्या वेळार. सो सांगलें तशें की 530 लोकां आमी बरोबर करूंक शकना. एक्टीव काम केलें, सहभाग दिलो, अशा लोकांचो आमी एक सत्कार अशें म्हणून आमी तेजी एक आमी याद करतात. तेंचे आमी एक तांकां याद करून तेंची सत्कार असो म्हणना हांव, पूण आमी याद करून तेंचो भोवमान करपाचें अशें आमी बोर्डान ठरयिल्लें कडेन आसा. इतलें हांव सांगतां आनी सगळ्यांक शुभेच्छा, सगळे शेअरहोल्डरांक शुभेच्छा, सगळे पब्लिकाक आनी तुमकांय बी सगळ्यांनी योगदान तुमी येवचें सगळ्यांनी. आमच्या या जनसेवा अर्बन सहकारी संस्थेबद्दल थोडक्यात सांगपाक जर म्हटलें जाल्यार सांगे तालुक्यांतल्या सहकार चळवळीक एक चालना दिवपाच्या उद्देशान 8 एप्रिल 2000 ह्या दिसाक ह्या संस्थेची स्थापना जाली. तेजे पयलीं 25 डिसेंबर 1999 सांगेचे ग्रामदैवत श्री पैदेव हेंच्या मंदिरान त्या हॉलान एक मोठी आमसभा जाली आणि त्या आमसभेन आमचे आतांचे डायरेक्टर श्री नानू कृष्ण बांडोळकर यांच्या अध्यक्षतेखाली पहिली आमची संचालक मंडळाची निवड झाली. आणि सगळ्यात पयलो जो उद्देश आमी दवरलेलो तो असो की ग्रामीण भागातल्या जनतेकडच्यान ठेवीच्या रुपान जमा करून तोच मागीर तांकां कर्ज पुरवठा करप आणि तांकां एक आधार दिवप, आर्थीक आधार दिवप हो आमचो पयलो उद्देश आशिल्लो. आणि थोड्या जागेन हो उद्देश सफल जालोय बी. एक जनतेक, ग्रामीण जनतेक एक मदतीचो हात देणारी अशी एक संस्था म्हणून थोड्याच कालावधीन आमी उदयाक आयले. नंतर आमच्या संस्थेचो प्रवास चालू जालो आणि फाटल्या 25 वर्सां भितर आमची 6 शाखा सांगे तालुका, केपें तालुक्या भितर आमी शाखा सुरू जाल्ली आसा. आणि आमची जी वाटचाल आसा ती एक पॉझिटिव्ह दिशेन आसा. वाड आसा, आमचे शेअर होल्डरां भितर वाड आसा, भागधारकां भितर वाड आसा, भाग भांडवला भितर वाड आसा. आणि गेल्या 25 वर्सांत आमच्याच डायरेक्टरा पैकी अनेक जाणांनी हांगा जी बरी पदां म्हणजे मोठी पदां आसात, जबाबदारीची पदां आसात, चेअरमॅन आसतलो, वायस चेअरमॅन आसतलो, ही भुशेली आसा आणि मॅक्झिमम डायरेक्टरांनी त्या पद्दतीन काम केल्लें आसा. त्यामुळे अशा प्रकारे सगळ्यांक संधी देणारी एक पदाचेर रावन काम करपाची, जबाबदारी पेलपाची संधी देणारी काम जनसेवा अर्बनान हें केल्लें आसा. आणि ह्या संस्थेन फाटल्या 25 वर्सांत आर्थीक दृश्ट्या पळयल्यार लक्षणीय अशी प्रगती केल्ली आसा. चेअरमॅनान आमकां सुरवाती सांगलां की शेअर होल्डर कितले आशिल्ले, 530 शेअर होल्डर आशिल्ले, भाग भांडवल कितलें आशिल्लें, 1,55,000. आयची घडयेक होच आंकडो भागधारकांचो 7,600 पाविल्लो आसा. म्हणजे इतली वाड जाल्ली आसा भागधारां भितर. आमचें जें भाग भांडवल जें आसा 1,55,000 जें आशिल्लें त्या वेळार सुरवातीक तें आज 2,58,00,000 इतल्याचेर पाविल्लें आसा. आमची ज्यो आमच्यो ठेवी ज्यो आसा त्यो जवळ जवळ 39 कोटीचेर आज आमची ठेवी आसात, 39 कोटी. आणि आमचो जो कर्ज पुरवठा आहा तोय जवळ जवळ 37 कोटीचेर आमचो जाल्लो आसा. त्यामुळे हे आंकडे सांगतात ही जी संस्था जी आसा, आमची जी कर्ज मर्यादा जी आसा सुरवातीक फक्त 15,000 आशिल्ली. संस्था स्थापन जाली आनी 15,000 कर्ज मर्यादा आशिल्ली. आज आमची 15 लाख ही कर्ज मर्यादा आसा. आणि ती सुद्दां वाडोवन 30 लाख, 25 लाख करप, 30 लाख करप हेचे खातीर प्रयत्न चालू आसा. सांगपाचो मुद्दो ही संस्था उत्तरोत्तर प्रगती करीत आसा. आयज हें तंत्रज्ञानाचें युग आसा, त्यामुळे त्याचोय फायदो घेवन आमच्या भागधारकांक, कस्टमरांक मॅक्झिमम सर्वीस दिवपाची, सुविधा दिवपाची आमी केल्लें आसा. आमच्या सगळ्या शाखेन संगणकीकृत म्हणजे कम्प्युटरायज बँकिंग तर आसात, त्याच बरोबर कोर बँकिंग आसा. आतांचे प्रमाणे जे ॲप्स आसा, जे ॲप्साच्या माध्यमांतल्यान भागधारकांक, कस्टमरांक बरी सर्वीस दिवपाची जे आसात ते सगळे आमी इन्स्टॉल केले आसा. जीपेचे किंवा RTGS, NEFT ह्यो ज्यो सुविधा आसा ह्यो आमी नजीकच्या काळात आमच्या जनतेक दिवपाचे आसा. त्यामुळे जीपे, QR कोड ह्यो ज्यो लेटेस्ट ज्यो सुविधा आसात त्यो आमचो प्रयत्न आसा की त्यो दिवपाचो. सांगपाचो मुद्दो की 25 वर्सांच्या ल्हानशा कालावधीन सुद्दां संस्थेन मोठी भर मारिल्ली आसा. आणि अशा वेळार जेन्ना आमी 25 वर्सां सेलिब्रेशन करतात अशा वेळार ज्यांच्या मुळे ही संस्था स्थापन जाली, संस्थापक आमचे सदस्य तांकां याद करप. चेअरमॅनानूय सांगलें आसा, आमच्या फावंडर चेअरमॅनानूय उल्लेख केला की ते ह्या प्रसंगी तांकां याद करप, तांचो एक सन्मान जरी म्हटल्यार सन्मान करप म्हणून हे निमित्त साधून आमी हो जो सन्मानाचो कार्यक्रम आसा तो थंय दवरलो आसा.
आणि ह्या सन्मानाच्या कार्यक्रमात बाकीचे आमचे गेस्ट असतले त्यांचे उपस्थित हो कार्यक्रम जातलो आणि ह्या कार्यक्रमात सुद्धा सगळ्यांनी मोठ्या संख्येने उपस्थित रावचे. तुम्ही पत्रकारांनी सुद्धा ह्या कार्यक्रमाची मोठी प्रसिद्धी दिवची, आमच्या मॅक्झिमम शेअरहोल्डरांपर्यंत हो जो इन्व्हिटेशन पावचे आणि आमच्या मॅक्झिमम शेअरहोल्डर ह्या दिसाक एक स्नेह मेळावा कसो एक त्या कार्यक्रमात येवचे आणि ह्या संस्थेक भविष्यान एक बरी वाटचाल करपाक जाय.